देव बरें सांस दिवं. आतां आनी थोडे दीस उरले आमकां इलेक्शनाक, आनी आमी तयारी करतात आनी मिटींग घेतात, पूण केन्ना आमी वयतात तेन्ना आमी चिंतूंक जाय आमी कित्याक आयले हांगा आनी कोणाक वोट मागतले. तुमी जाणान हाजेर आहात आमचो खास उमेदवार रमाकांत खलप, आमचो सिनियर वायस प्रेसिडेंट एम के शेख, आमचो सी डब्ल्यू सी पर्मनंट इनवायटी आनी एक्स प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर, मागीर अमरनाथ पणजीकर चेअरमॅन ऑफ सोशल मिडिया सेल, प्रेसिडेंट ऑफ गोवा आप म्हजो कलीग एडवोकेट अमीर पालेकर, आनी दुसऱ्यांचे नांव सगळ्यांक येना इतले नांव आसात हो दोळो इतले नांव काडपाक. हांव फकत तुमगे एक मनांत घालूंक सोदतां की आमी चिंतात तेन्ना केन्ना खंय गेले जाल्यार आमी दोन वस्तू चिंतूं जाय, होय वो ना, जाता वो जायना, तेज मोदे आनी कांय ना. सो आमी केन्ना इलेक्शन वयतात तेन्ना आतां चिंतूंक जाय, हो आसा तो खासदार आहा तो त्या कित्याक धाडपाचो हो धाडपाचे न्ही, आनी आमचे कॅन्डिडेटाक कित्याक धाडपाचो आमचे उमेदवार. हांव फकत दोन प्रश्न विचारता तुमकां. हिंगा तुमचे मतदारसंघान तुमकां खबर आसा की केसले डेवलपमेंट हे खासदारान केला वय यो ना, आयकला कित्याक डेवलपमेंट केला ना आयकना. तुम्ही एक खासदाराक तुम्ही केन्ना पार्लिमेंटाक पळयला की उब रावला आनी गोंयचे केसले हिशोब काढला? तुम्ही पार्लिमेंटा भायर तुवें केन्ना पळयला की तो गोंयचे पासत केंद्र सरकारा फुडें केसलो हिशोब मांडून आवाज काडला? असले मनशाक आमी म्हणटात बरो मनीस, पूण हांव एक सांगता इतले म्हयन्यांक तूं दिसलो ना, फकत इलेक्शन टायमार दिसता तेन्ना. आतां 5 वर्सां दारा बसोयात आनी जेवणाक बर्थडेक काजराक लग्नाक आपयात, हिंगा बरो आसतलो पार्लिमेंटाक झिरो आसतलो. आमकां जाय एक मनीस कोण आमचो आवाज व्हडल्या ताड्यान पार्लिमेंटाक उलयतलो. लोकसभेंत वचपाक बेसी भोजे आनी च्या पिवपाचे न्ही, आमचे पासत झगडपाक मनीस आमकां जाय. हांव ल्हान आसतना हांव कोर्टान वयतालो मुगे बापूचे बरोबर, हांव धाकलो इतलो आशिल्लो पूण वयतालो, आनी तेन्ना रमाकांत खलप येतालो तो तेन्ना गोंयचो आमदार आशिल्लो, मिनिस्टर आशिल्लो. ते आदवोगादा फुडें येतालो उलयतालो आनी पयले पाटी हांवें पळयलो तेन्ना मुगे बापू कितें जालो कोण म्हूण, तेणें म्हाका सांगलो हो रमाकांत खलप मिनिस्टर म्हूण आनी लॉ मिनिस्टर आशिल्लो, आनी म्हाका सांगलो की हो बरो मनीस आनी ज्युईस पासून ते मानतात आनी रेस्पेद दितात. हांव केन्ना आयसलो ना, तो पयले पाटी आयलो तो नमनीस सदगत तेका इतले सलाम करताले, इतले बरें करून उलयतालो. सो तेन्ना सावन हांव वळखता आनी पळोवन पळोवन तो मागीर आमचो केंद्रीय सरकाराचो मंत्री जालो. मंत्री जालो तेन्ना गोंयचे पासत हिशोब काडले तेणें, गोंयचे पासत उलयला. आनी हांव एक सांगता तुमकां की लोक आसात ते इंडियन ते कडकोतात ते आयज पासून म्हाका फोन करतात विचारता तूं रमाकांत खलप केस आसा. हो मनीस आमचो रमाकांत खलप आमचो खासदार आसा तो उमेदवार, हांव खासदार म्हणटा कित्याक हांव चिंतता तो इलेक्ट जालो म्हण, पूण उमेदवार आसा तो आमचो, तो गोंयचे पासत आमचे मादेचे कितें केला श्रीपाद नायकान एक जाप पासून केलें ना, सांगलां की एक डी पी आर अप्रूव जाल्यार हांव रिजायन जातलो म्हण, रेजिग्नेशन हुई कोण रिजायन जायना, ते फकत स्पीच दिवपी बरी पूण मागीर रेजिग्नेशन टायमार कोण रेजिग्नेशन बोर्डांचो काडना. आमचे डबल ट्रॅकिंग जातात, कितें उलयलां कांय ना,
आमचे दोंगर कोपता काय ना. तुमका याद आसतले की लोकांची झगडी आशिल्ली हिंगा बेतकी कांदोला व्हडलो प्रोजेक्ट येतालो आणि लोक कोटान गेलो बंद करपा ते प्रोजेक्ट बंद आसा तो. कित्याक आमचे जमीन हातात, आमचे दोंगर कापतात, आमची गोंय काबार करतात. असले लोक आमक नाका, असले लोक आमची गोंय काबार करपा तेंगे मिशन आसा ते. एक मनान बेगीन ते बेगीन पयश करपा आनी गोंय काबार करपा असले आहात ते लोक आमी चिंतू जाय. गोंय सांबाळपाक आनी गोंयचे पासत किती बरें करपाक लोकां असले निवडून हाडपाचे. तुमकां याद आसा की रमाकांत खलाप पयलो MGP पक्षान आशिल्लो. MGP पक्षाचे सिंबल कितें लायन शिव, हो आमचो शिव. हे जे गूण आसात ते फकत आदोगाद न्ही, आमदार आशिल्लो, खासदार आशिल्लो. देखून हांव म्हणटा हे टायमा आमचे हे इलेक्शना एक शिवो आमदारूं जाय पार्लिमेंटा लोकसभा आमचे ताळो उलोवपा आमचो ताळो काडपा तिंगा आमचे हिशोब काडपा आनी आमचे पासत झगडपा रमाकांत खाला. आतां तुमकां खबर आसा केंद्र सरकार मोदीन सांगलोले कालादान हाडटा म्हण आनी स्विट्झर्लंडासून पयशे हाडले म्हणले. पयशे हाडटा तेन्ना कालादान स्विट्झर्लंडा हाडते ते लोकांक दाखयतले कोणा कोणा हे आसा म्हण, कितें अकाउंट्स आहात म्हण. 2014 आनी 10 वर्स जाले तेज खबरू ना, तेज उलोय न्हय बसून ते. आनी आतां कितें जालां, इंडिया कितें केले इलेक्ट्रल बॉन्ड म्हणले हाडले, 3 कायदे चेंज केले. कित्याक चेंज केले, सगळे चेपोवन लिपोवपाक आनी ब्रायब घेवपाक. फाटल्या दारांसून पयशे घेताले आनी 3 गिन्साचे आसात थिंगा पयशे घेयले ते. कोणाचे ईडी रेड मारलो, CBI रेड घायलो, कोणा भितर उडयलो, हे लोकांक पयशे दिले, तेंकां कोर्टीनी पयशे दिले. थोडे लोकांनी पयशे दिले, 1-2 म्हयन्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो कोर्टीनी. हे कितको जाता आनी देखून ते झगडटाले, ते लिपयताले आनी ते म्हणटाले क्लीन गव्हर्मेंट करप्शन फ्री. तूं हे लिपयता जाल्यार करप्शन कितें, हे लोकांक भितर उडोवपाचे पयले, हे लोकांक भितर जेलींत घालपाचे, हे फकत अच्छे दीन म्हणलोले. जर्मनी तेन्ना हिटलरान पासून सांगलोले फोक्स जमन स्टार्ट म्हणलो अच्छे दीन, तेणें प्रोमीस केल्ले सगळो पीस जालो आनी लोकांक पिशान काडून तो रुलर जालो थिंगा जर्मनीचो. हिंगा लोकांक पिशान काडले आनी लोक फटोले. कांय अच्छे दीन ना, लोक आयज पासून रावतात अच्छे दीन येतले म्हण. तुमकां याद आसा लास्ट टायम आमचे इलेक्शनां पयले, विधानसभाचे इलेक्शनां पयले तिसरो सिलिंडर दितले म्हणले, तुमकां याद आसा. हांवें तेन्ना रिप्लाय केल्ले तिसरो सिलिंडर केन्नाय येयचो ना, मुगे व्हिडियो पळय. आयज पासून तिसऱ्या सिलिंडराच्यो आवाजू ना. पयल्यान सिलिंडराचे प्रेस वाडयलो, तेन्ना सिलिंडर घेवन रस्त्यार नाचताले ते खूंय गेले. 49 रुपये वाडयले, हे आतां 500 रुपयान वाडयला. आनी इलेक्शना पयले तुमकां सांगता ते गिफ्ट म्हूण, गिफ्ट कितें 200 रुपये वाडयल्या. इलेक्शन जातरी 400 रुपये वाडयतले ते आयले जाल्यार परत, तूं म्हजे आयकून घेतो. आनी ते म्हणटाले 5 वर्सां ते येसतले परत 200 रुपयान ओवणी करून पर्या. आमचे काँग्रेस पक्षान आमचे एक हे आसा मनान गोंय सालवार करपाक. आमचे मादे पासत केंद्र सरकारा फुडें रमाकांत खलाप वयतलो आनी आमचे प्रयत्न आहा ते घातलो आनी आमचे गोंयचे पासत कित सालवार करपाक वतलो. कित्याक याद दवरते, उदो एक सायडीनसून येना जाल्यार दुसरे सायडीनसून येतले. ते बरे उदो, ते गोड उदो आमचे मादेचे येना जाल्यार सोंपला, हारें उदो जुवारीचे येतले भितर, मांडोवीचे भितर येतले आनी अरेबियन सियाचे येतले भितर. आनी आयक तूं हांव कितें म्हणटा, तें हारें उदक तेन्ना तुगे सोणें चेंज जाता, तुगे नुस्तें चेंज जाता, तुगे झाडां दुसरे गिन्साचे येतले, शेत काबार जातले, तुगे बांयत हारें उदक येतले, लोकांचे गांव काबार जातले. देखून आतां तो टायम
पावर तुगे हातीन आसा, येतले तुमकां भोंय घालपाक, पयशे दिवपाक कांय घेयनाका। गेली जाल्यार पयशे अजून तुमी चिंतात, हे 5 वर्सां तुज्यान काडूं जायना ते आत पयशे घायले ते, गेली जाल्यार घेयात तुमी म्हण काँग्रेसाक मत मारात। हांव कित्याक म्हणटा, हे रॉंग पयशे दिवपाक म्हण तेंका शिकोयात, तुमी बुद्द शिकोयात की दितात घेयात मागीर आमक मारात। आनी हांव एक सांगूं सोदतां तुमकां, आमची काँग्रेस सरकार गरीब लोकांक प्रॉमीस कोत्ता, आमचे मॅनिफेस्टो गॅरंटी कीट कार्ड धाडला, तुमकां गॅरंटी कार्ड घरा हाडटल्यान दितले। तीन गॅरंटी कार्डान सांगला 1 लाख वर्साक 1 लाख रुपये एक एक वर्साक गरीब फॅमिलीक मेळटली, ते बायल आहा ती गरीब फॅमिलीक एक एक फॅमिलीक 1 लाख मेळटले। आयज पळय तुमी, तुमकां गृहदार पयशे टायमार येनात, लडली लक्ष्मी पयशे मागले ते 2-3 वर्सान येतात। आनी हांवें असेंब्लीन काडला, बाबा जातलो ते बाब पासून काबार जातलो आनी त्या सायडीन पयशे येसना, कसले जातले परिस्थिती। हांवें सांगला पासून लोकांचे पयशे, ते सिनियर सिटीजन DSS आहा ते लोकांचे पयशे कित्याक टायमार दिना, तेंकां गरज आहा देखून ते पयशे ते रावतात पयशांक, 2-3 म्हयन्या पयशे दिनात तेन्ना कितें जातलें, ते रीण घेतात कोणा कडेन, ते दुसऱ्यान घरा वयतात पयशे मागपाक, आनी मागीर जून फारीक करूंक जाय, इंट्रस्ट फारीक करूंक जाय, मागीर लोक त्रासांत पडटा। सडनली एक फाटी एक म्हयन्याचे घातले ते मागीर कन्फ्यूज जातात, खंयची म्हयन्याची दिला खंयची म्हयन्याची दिल ना। आनी तुमी चिंतात सिलिंडर 1000 जालें जाल्यार तुगे ते पयशे दितात तिंगा काबार जातले, कितकोन तुमी चिंतू जाता की हे पयशे घेवन तुज्यान तुमगे मुयन काडूं जातलो। तुमी चिंतात न्हूंय आहात ते केंद्र सरकारा हातीन दिले, तुज्यान म्हज्यान कांय करूंक जासना तिंगा, आमी खुंपी घालूंक गेले जाल्यार CRZ फाटल्यान येतले। त्या सायडीन आमचो एक सागरमाला म्हणलो, पूण कोणो कोणो आहा जाल्यार मोटो तेगे फ्रेंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट म्हणले, आनी तो दोऱ्यान पासून घातलो, नुवें भितर पासून घातलो, हांव नेणा तुमचे घर वयता आसतना तुमगे भुरग्यांक नाल्यार तुमी टायप करात दुबय मारिना म्हूण। दुबय मारिना कितें, दोऱ्यान भितर हॉटेल आहा, दोऱ्यान भितर सगळे बोट सगळे हाडटात ते, आनी हे डायलांक दोऱ्यान भितर अशें करून दोऱ्यान भितर नुवें भितर घातले, तेचें डेवलपमेंट जातलें, तुजें म्हजें CRZ वायोलेशन जातलें। आमचे ते सायडीन MPT काबार करून MPA केला, MPA केलें तेन्ना आतां सगळे नॉर्थ टू साउथ तेंचे परमिशन जाय पडलें, एक शॅक घालूंक जाय जाल्यार परमिशन मागूंक पडलें, अशें करून आमचे लोकांक काबार करतले। आनी पळय तूं आमचे भुरग्याचे नोकरी खंय गेले, हो आमचो खासदार आसा तो सद्या आहा, तो केंद्रीय मंत्री आसा, तो कितले भुरग्यां आमचे गोंयकाराक जॉबाक आयला, कितले भुरग्यांक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी दिला। हांवें प्रश्न विचारलो तेन्ना मागीर सांगपाक लागलो आयुश हॉस्पिटला वचून पळय म्हण, म्हाका हांव वयतलो पळोवपाक फाल्यां सकाळीं वयतलो, आनी थिंगा पळय आनी थिंग गोंयचे सरकारा इंचार कितले जॉब दिले म्हूण। हांव नेणा एक लोकांक कोणें शिकयलें ते म्हाका अशें करून आन्सर दिवपाक, हांवें रोखडें रिप्लाय केलें तेका की हांवें असेंब्लीन प्रश्न विचारलो कितले जॉब दिल्याय ते कसले गिन्साचे जॉब, आनी कितें आन्सर दिला, आमको हें आन्सर ना, गोंयचे सरकाराको आन्सर ना, जवाब ना, ते केंद्रीय सरकाराको माग म्हूण म्हाका नाचोवपाक 30 दिसां। मागीर हांवें रोखडें म्हणलें देखून तेणे एक लिस्ट काडले, दाखोवपाक इतले वेकन्सी आहात, इतले पोस्ट आहात, इतले बोल्ले आनी इतले पेडणेकारा दिले। पेडणे गांवांत गेल्यार लोक म्हणटात आमगे बाबा कोणाक आयल ना, लोक रागान येतात सांगपाक, तुमगेले हे मतदारसंघात कितले लोकांक जॉबांक आयले, फकत येवपाक बरें बरें उलोवपाक पूण कांय रिजल्ट ना जाल्यार, तुमचे पासत कांय बेनिफीट ना जाल्यार कसलो फायदो असले मनशाक परत टायम दिवपाक। आमचे पासून तुमकां खबर आसा काँग्रेस सरकार आशिल्ले तेन्ना लोक सदां खूश आशिल्लो, लोक पासून तेन्ना चिन्न आसलो की आमचे आमकां
नोकरीक सरकारा नोकरीक घाल म्हण. थोडे फाटी आम लोकांक आपयताले आनी लोकां सांग बाबा तूं वस त्या जॉबार वस म्हण. आयज लोक लायनीन रावतात कित्याक दुसरे जॉबूय बरें मेळ. आवय बापूय रावतात की भुरग्यांक बरें जॉब मेळटलो. आवय बापाय हुस्केन रावतात की एक फाटी जॉब मेळ्ळो आमगे घरांत सगले बरें जातले, भुरगो काजा जातलो नाजाल्यार चली आहा ती काजा जातली, सोयरी जातली. पूण कांय जायना. आमचे लोक रडोन रडोन आजून मत मागतात 25 वर्सां. कित्याक 25 वर्सां आमी सिल्वर वेडींग एनिवर्सरी म्हणटात आमी करतात. सिल्वर वेडींग एनिवर्सरी ताका टायम जालो रिटायर करपाचो. कित्याक 25 वर्सां तुगे रिजल्ट झिरो जाल्यार आनी झिरो आनीक नाका आमकां 5 वर्सां. देखून हांव तुमकां मागणी करता, चित नाका की ते दिसा तोच येतलो म्हूण. ना तुमी चिंतात. हांव इलेक्शनाक गेलें तेन्ना सगळे म्हणटाले म्हाका हो 2 फावटी जिंकला तूं, तुका आनी चान्स ना. एकलो गेल्लो मुगे भावा सांगा, मुगे भाव दोतोर आसा, ते गेल्लो सांगपा तुगे भावा सांग इलेक्शनाक बस नाका. तुगे भाव बरो मनीस पूण ताका सांग आदोगादाची म्हूण कर आनी हांव इलेक्शनाक बस नाका. हांवें मुगे भाव सांगलें हांव ट्राय करता. तुका फोकस आसा जाल्यार, तुगे मन आसा जाल्यार, तुगे काळीज बरें आसा जाल्यार तुजें खूंय जिखूं जाता. आनी फकत हांवें ताका उडयलें ना, ताका बरें मतांनी उडयलां. देखून हांव म्हणटा तुमकां, आमी बायबलान गे आहा डेवीड आनी गोलायत. गोलायत व्हडलो जायंट आशिल्लो, डेवीड धाकलो आशिल्लो. चिंतात तुमी डेवीडान गोलायता उडयलो. आमचो रमाकांत खालाप, हांव डेवीड म्हणना तो आमचो शिव आनी तो आमचो रमाकांत खालाप. हांव गॅरंटी दिता तुमचो एकवट आसा जाल्यार, तुमचो मत आसा जाल्यार आमी सगळे एकठांय ताका 7 तारखेर निवडून हाडूं जातलो. एक रमाकांत खालापा थाळयेन दिवप. साउथ गोवा आमचो तुमी जाणात कॅप्टन विर्यातो आसा. कॅप्टन विर्यात एक नॉमिनिस्ट नेवी ऑफिसर आनी इतलो बरो मनीस. हांव सांगता कित्याक हांव केंद्रीय सरकाराचो वकील आशिल्लो तेन्ना तो येतालो म्हाका मेळपाक. तो केस डिस्कस करतालो, मागीर सद्दां गोंयचे खबरो घेतालो, गोंयचे पासत तो उलयतालो. केन्ना आमी मेळ जाल्यार गोंयचे पासत उलयतालो. तो आसनोळाचो पूण दाबोळी रावतालो. तो कारगील वॉर हिरो आनी येसलो मनीस आमी साउथ गोवा दवरला. हांव कित्याक तेजें सांगता, तो इतलो बरो मनीस, तो काळजान पासून बरो. तुमचे कोणी सोयरे आहात जाल्यार, कोण फ्रेंड आसा जाल्यार, क्लासमेट कोण जायत तांकां फोन करून सांगात दक्षीण गोंया साउथ गोवा कॅप्टन विर्यातो काडपाचो. ते इतले भिलो आहात, बीजेपी इतले भिल्यात. ते सांगतात एक फायल उक्ती कोतली, ते फायली कांय ना. हांव एक प्रश्न विचारता तुमकां, तुमगे फायल उक्ती करपाक 25 वर्सां लागली? कित्याक इतले टायम वयला तुमकां एक फायल काडपाक, एक धमकी दिवपाक? कित्याक धमकी? ते जाणात की रमाकांत बाब जिखता म्हण. जिखना जाल्यार कॅर करपाचे न्ही ते. आनी हांव एक गॅरंटी दिता, ती केस काडले जाल्यार हांव सोमतो भायर उडयतलो. तो कांय मेनाका. कॅप्टन विर्याच्या केस गायल्या एंटी कॉन्स्टिट्युशन म्हण. सामकी बोगस केस, हांवें वाचले ती. कांय अर्थ ना तेजेर, कित्याक तांकांय गॅरंटी आसा तो जिखता म्हण. तांकां पयल्या लोकांक दुबाव घालूंक सोदतात, तांकां डिसक्वॉलिफाय करतले म्हण. कसले कायद्यांनी डिसक्वॉलिफाय करूंक जाता? एक फावटी इलेक्शन स्टार्ट जाल्यार तुमी बंद करूंक जायना, डिसक्वॉलिफाय करूंक जायना. करूंक जाय जाल्यार तुवें इलेक्शन पेटिशन घालूंक जाय, इलेक्शन पेटिशन निवडून येतली. म्हणून तांकां खबर आसा डिसक्वॉलिफाय करूं वयतात. म्हणलो डिसक्वॉलिफाय केन्ना? निवडून येतली. म्हणलो कॅप्टन विर्यात जिखता आनी हे भिलेत. आनी देखून हे सगळे आरोप घातात आनी सगळ्या सगळ्याक उबी करतात तिंगा, सांगपा तो एंटी कॉन्स्टिट्युशन म्हूण. आनी पळयात कोण कोण आवाज करता. लोक ते देवा फुडें गेले, ते देवा नांवान ओथ घेयला, शपथ घेयला,
हे लोक वयता आनी आमी कॉन्स्टिट्युशन शिकयतात, तूं देवा मानना जाल्यार तूं कितें कॉन्स्टिट्युशन शिकयता आमकां? सो हांव तुमकां फायनली हांव एक आमगे भाशण काबार करता आनी कितले मुज्यान उडोवपाक जाता. जी एस टी हाडले म्हण तुमचे एफ डी एचे हे नोटीस काडटात, तुमगे बिजनेस बंद करपाक, बारीक बारीक नुस्तेकाराक त्रास करतात, सगळे मुजेन उलोवपाक जातात. उलयले जाल्यार 12 वॉल्यूम काडूंक पडले आनी आमचे भाशण काबार जावचे ना. म्हण एक हांव तुमकां मागता, 7 तारखेर हात आनी फकत हात तुज्या वांगडार हात आसतलो आनी हात तुमकां आमी केन्ना सोडचे ना. देव बरें करूं.